झेडपीचो सगळ्याक आवाज आसा आणि प्रियल मतदारसंघात म्हणत जाल्यार ह्या सायडीच्यान तुमचो झेडपीचो जाल्लो आसा. हय, जिल्हा पंचायत बितकी खंडोळा हो मतदारसंघ जो आसा त्या मतदारसंघांतल्यान आमचे आदले जिल्हा पंचायत सदस्य शमेश बाब त्यांची परत एकदा निवडणूक लढोवपाचे आमचे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ठरलेले आसा आणि त्या संदर्भात पक्षा कडेन आमी बोलणी केल्ली आसा. काम पयलू पासून सुरू आशिल्लें तें आज पर्यंत कंटिन्यू आसात, कारण आमी जे पंच किंवा सरपंच किंवा जिल्हा पंचायत आणि आमदार हे नात्यान आमचे एक टीम वर्क आसा ते कॉन्स्टंटली आणि कन्सिस्टंटली लोकांच्या संपर्काने लोकांच्या सुखादुखान जे आसात ते सहभागी जायत आसात. आणि ह्या एंगलांतल्यान आमी बितकी खंडोळा जिल्हा पंचायत मतदारसंघांतल्यान शमेश बाब भोसले एका मुखार वचपा खातीर आनी तेजे संदर्भात प्रचार आज सुरू आसा. आनी दोन आसा न्हू आनी हय, त्या दोन म्हळ्यार कुर्टी खांडेपार हो एक्सक्लुझिवली बितकी म्हज्या प्रिय मतदारसंघातलो एक मतदारसंघ आसा. बाकीचे दोन मतदारसंघ जे आसात तातूंत अर्दो एक पंचायत कुर्टीची येता आनी दुसरो म्हजो मतदारसंघ जो आसा वेलिंग प्रिय पंचायत तातूंतल्यो दोन पंचायत ज्यो आसा त्यो मडकय मतदारसंघाच्यो आसा. त्या संदर्भात चाचपणी आणि तशें आमी बाकीचे डिस्कशन सगळे जाल्ले आसात, पण नेम्स हॅव नॉट बीन डिस्क्लोज. ते मागीर पार्टी लेवलाचेर ते जातले. बट काम सद्या सगळें कशें आसा, आमचे कार्यकर्त्यांची टीम तुमकां सगळें खबर आसा. ते कार्यकर्ते जितले काम करतले त्या प्रमाणे आमी मुखार वचपाचें. आनी जो पक्ष जे गोंय प्रदेश आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री तांच्यांनी ते विश्लेशण करून तो कॅन्डिडेट दितलो, त्या कॅन्डिडेटा बरोबर आमी मुखार वचपाचो सांगिल्लें आसा आनी ठरयल्लें आसा. शमेशाक रिटेन करपाचें कारण कितें आशिल्लें? सी, एक गोश्ट म्हणल्यार शमेश बाबाचें काम खास करून म्हाज्या कितलेशे पंच सरपंच जे केन्नाय उद्घाटन करताले, कामां करताले, तो एप्रोच जो आसा पळय आनी काम करपाची स्टायल जी आसा पळय ती खूब म्हत्वाची आसा. आनी म्हणूनच आमकां जिल्हा पंचायत जाले म्हणटरी कोणाचे म्हणजे बस म्हणटा तें बस, उठ म्हणटा तें असले आमकां जिल्हा पंचायत आमी मुखार हाडिना. आमी मुखार हाडटात जे स्वता एक काम करतले, तांचे भितर एक कॅलिबर आसा आनी ते कॅलिबरांतल्यान शमेश इज अ कॅपेबल पर्सन. आनी म्हजे कडेन ह्या संदर्भात तेवूय परत एकदां सांगता, ह्या संदर्भात आपूण बाबा रावतले निवडणुकीक अशें म्हणून अशें कोण तसो उमेदवारूय येवना, तेवूय हांव सांगता. दॅट इज द फर्स्ट प्रायोरिटी रिजन. सर, हांगा जे पिरोळ जे आसा म्हणजे वेलिंग पिरोळ आसा तें वुमन जाल्लें आसा, ते वुमन जाल्ले आसा. बरो कॅन्डिडेट आमी दिवपाचो आमचो प्रयत्न.